आमी बी बरी हाय चोय आतां न्हावोन बी जालें फ्रेश जालें आनी मातशें रोग धुवपाक आयला थोडेशें काम आहा तें कोता क्लियर कोता फाल स्कूल शेनोन आलें आनी शेनोन आहा हांव चोय टीव्ही चोयता आनी आयज स्क्विड्स काफ्रेल चिली फ्राय दाखयल्या तुमी चोयाय सारकी सिंपल ओके आनी काफ्रेल मसाला मुगे चॅनलाचेर आहा वोसाय आनी चोयाय तुमी आनी दुसरें म्हळ्यार आजून कोण चॅनल सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन इफ तुमकां लायक जात जाल्यार ओके आनी म्हाका मुखार असो हेल्प कोराय आनी जितले जाण चोयताय तितले न्यू व्ह्युअर्स आनी ओल्ड मुगे कोण आहाय तितल्यान थँक्यू तुमकां सो मच आनी फाल्यां हांव पोतून लायव्ह येतलें ओके 9 o'clock येयल्या जाली लायव्ह मेळटो तुमी मागीर फाल्यां 9 o'clock आसतलें राती कडेन 9 to 10 देखून आनी आतां न्ही कितें सांगोचें तुमकां आयज प्लम संडे न्हू ताडयां दीस सो आनी हे होली वीक स्टार्ट जालो न्हू आतां व्हडल्यो अशें करून रेसिपी हें करपा ना फ्रायडे बी ब्लॉग येवपा ना गूड फ्रायडे ब्लॉग आसपा ना घालपा ना आनी मॉन्टी थर्सडे देखून खबर ना घातो जाल्यार शुबर ना हे 2 दीस ओके मिसा बीन वचों जाय आनी हाल देखून आमगेलो पास इगोर्जे कडेन नोवे सो थिंग वयतलीं सायन्सा मागीर रातीको येतलें लायव्ह ओके मुगे चॅनला सपोर्ट कोराय मुखार वचपा हेल्प कोराय ओके लायक जाता जाल्यार मागीर रेसिपी सांगाय म्हाका कमेंटा आनी दॅट्स इट आयजचें इतलें फाल लायव्ह मेळटलें ओके हिंगसो व्हिडियो एंड कोता प्लीज डू लायक शेअर एंड कमेंट ओके बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग फाल्यां मेळटा मागीर सिमाण घेवन हांवें क्लीन केले आनी बऱ्यो अशें करून रावंड कट केले ओके आनी थोडी सॉल्ट लायता तांकां चोय 2 ऑनियन्स केले तुमकां जाय ते भाशेन करपाचें ऑनियन टमॅटो कॅप्सिकम चिलीज घालपाच्यो ग्रीन चिलीज तुमकां जाय ते भाशेन काटींग कितेंय करपा जाता बट बारीक करनाकाय ओके आनी हो मसाला यूज करतलें काफ्रेल ओके तुमच्यान वांटूनय करपा जाता आनी काफ्रेल मसालाची रेसिपी आहा म्हगे चॅनलाचेर तुमकां जाय जाल्यार वचून चोवपाचें ना ह्यो बॉयल करपा दवरले ओके तेजें उदक सारकें ड्राय जावपा जाय उदक बी कांय घायलो ना सॉल्ट ऑलरेडी लायलें रेडी मंगेली स्क्विड्स काफ्रेल सिंपल वे गोला ओके शेनन हाय म्हण बाबा शेनन जेवपाक गेलो टँग केलें तेणें रे आयज कितें केलां हे लायट वयता येता आनी चोय काफ्रेल स्क्विड्स चिली फ्राय मुगेली ओके लायट वयता येता लायटीक कितें मुखाय कोण अशें आयज आनी शूट कोता आसा देखून मातशें काडू केला समजून घे ओके सारकी सिंपल ही रिक्वेस्टेड रेसिपी सो चोयाय आनी तुमी कोराय काफ्रेल मसाला आंटूनय करूं जाता रेडीमेड बी येल्ले घालपाचो ओके चोय येता वयता ओके तो जेता आयज म्हाका नाकी स्वता गरमी जाता सारकी चड सो चोयता आनी मागीर मेळटा बाय म्हगे जेवण हांव वयता जेयता आनी टँग केलां शेनॉन आयज जालें न्ही रे जेन बी जालें आमगेलें ना चोय शेनॉन आयस्क्रीम खाता चोड जालें तें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर हातिलो सो आतां हांव च्या पिवपा बसता आयज केले सोडोल्यो सायन्स खावपाक आनी आयज आनी कांय केलो ना जालें इतलें मुगेलें आनी तोरा शीर केलोली आयज दाखयत तुमकां मागीर इदरां घालून दवरले सो 2-3 दिसांनी कोणमूतरी खावपाची आनी इवनींग टी सोडोल्यो शेनॉन हेडटा आनी मागीर थंय मागीर च्या पिवतलो ओके च्या पिता
मागीर मेळटा. थंय च्या आमगेल्यान चडवली.